डोंगरे मांडूर मेळ्ळे ल्हान भुरग्याचे अवयव, 2 पाय सापडले, कुडीचो बाकीचो भाग गायब। थळाव्यांक क्रिमिनल कांडाचो दुबाव, अनोळख्या आड एफआयआर, केस सिरियस ना। पुलिसांनी केल्ल्या विधानावेल्यान विरोधकांनी धुले। 2,60,000चे 3,000 किल बीफ चोरयां आयात करतना एकल्याक धरलो। बेळगांवचे बीफ वाळपय गाडयेन गोरवां व्हरतना दोगांक, वेळग्यां गोरवां गाडयेन भरतना एकल्याक धरलो। माविनाक जीएसटी काउन्सिला वेल्यान काडलो। मुख्यमंत्री काउन्सिला लोकांनी वाची वार्ता करची न्ही, कायद्या प्रमाण राज्याचो अर्थमंत्री प्रतिनिधी, मुख्यमंत्र्याचो खुलासो। कला अकादमीच्या रिनोव्हेशनाचो गैरकारभार, कलाकार जागरूक, आपयली महाचर्चा। अकादमी बेगोबेग उक्ती करची, कलाकारांची मागणी। आज सांजे पणजे महाचर्चा। बांबोळे बेकायदेशीर जुगाराचेर क्रायम ब्रांचीची धाड, 11 जाणांक उखल्ले, 33 लाखाचो मुद्देमाल जप्त, 2 live card table, 14 tab, playing chip जप्त। पावसाच्या दिसांनी संरक्षित वाठारांतल्या न्हंयांचेर घसघश्यांचेर वचूंक राना खात्याची बंदी। उदक वाडटा, बुडून मरतल्यांचो आंकडो पावसांत वाडटा, सादुरकायेची शिटकावणी। पळे ट्राफिक पुलीस कर्नाटकाच्यो गाडयो आडोवन पिडटात। कारवारचो आमदार प्रुडंटा कडेन उलयलो, कर्नाटकी टार्गेट, पुलिसूय पिडटात, मुख्यमंत्र्यान खंय लक्ष घालचो। भुरग्यांनी शिक्षणा बरोबर आपल्या भलायकीची जतनाय घेवची, शिक्षक आनी भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करून तांकां मार्गदर्शन करचें, मुख्यमंत्री सावंत उलयलो। एनडीए फुडाऱ्यांची मंत्री राजनाथ सिंगाच्या घरा बसका, संसदीय अधिवेशनाविषयी चर्चा। सभापती पालवी सभापतीचे वेंचणुकेविषयी रणनीतिक चर्चा। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहाची जम्मू आणि काश्मीराचे सुरक्षेविषयी उंचेल्या पावंड्यार रिव्ह्यू बसका। अमरनाथ यात्रेच्या सुरक्षेविषयी बसकेत चर्चा। ईव्हीएमात गुड्डलसांव जावं शकता, एलन मस्काचो दावो, मनीस एआय हॅक करू शकता। राहुल गांधीचो मस्काक तेंको, मंत्री राजीव म्हणटा मस्काक ईव्हीएमाचे दिता ट्युटोरियल। ईव्हीएम अनलॉक करपाक फोन वापरलो, शिंदे सेना खासदाराच्या मेवण्या आड केस रजिस्टर। रवींद्र वायकार 48 मतांनी जिखिल्लो। वेंचणूक आयोग म्हणटा फोनार ईव्हीएम अनलॉक जायना। दिल्ली उदकाचें संकट, उदकाचे पायपलायनीचेर गस्त दवरची, आपाची मंत्री आतिशीचो दिल्ली पुलिसांक उलो। आपाचे आमदार मागतात जलशक्ती मंत्र्याची मजत, बीजेपीचे मटका फोडो। 2024 नीट यूजी परीक्षा परत घेवची, विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांची केंद्राकडे मागणी। भुरग्यांचेर अन्याय, सुप्रीम कोर्टा वरवीं करची परीक्षेच्या गोंदळाविशीं चवकशी। मध्य प्रदेशात सोऱ्याच्या फॅक्टरींतल्यान 39 भुरग्यांची सुटका, उपरांत सोडिल्लीं 39 भुरगीं बेपत्ता। बिहारात गंगा न्हंयत बोट बुडली, 5 बेपत्ता, 17 जाण बोटीत आशिल्ले, 12 जाण पेंवन पावले देगेर। कर्नाटकात डिझेल पेट्रोल म्हारग, सरकार म्हणटा दिल्ल्यो गॅरंटी आनी उदरगतीच्या कामा खातीर फंडाची गरज। बीजेपीची सिद्धा सरकारा आड राज्यभर निदर्शनां। मणिपुराची राज्यपाल केंद्रीय घरमंत्री अमित शहाक मेळ्ळी, मणिपुरात सध्या चालू आशिल्ल्या हिंसाचाराविशीं चर्चा। संवसारीक डिप्लोमॅसी निर्देशकांक चीनान अमेरिकेक घातली फाटी। मोदीचे डिप्लोमॅसीक लागून भारताच्या संवसारीक ग्लोबल डिप्लोमॅसी निर्देशकांक आतां मेरेनची सर्वोच्च सुवात। गंगा दसरो बकरी ईदाचे फाटभुंयेर उत्तर प्रदेश पुलिसांनी नोएडा लायले जमावबंदी, कलम 144 4 दिसां खातीर जमावबंदी।